आमी आसा आतां न्यू मांडवी ब्रिज जो 10 दिसां खातीर बंद दवरिल्लो जे मेंटेनन्स कामा खातीर जे आतां आमी पळयता जे मेंटेनन्स कामा खातीर हो 10 दिसां खातीर बंद दवरलेलो बट काही कारणां खातीर 3 दीस आनी एक्सटेंड जालेले आहा बट आतां खबर कळटा की 8th मॉर्निंग 8 तारखेर मॉर्निंग हो ओपन जातलो जे ऑलमोस्ट तेजें काम 90% सोंपलेलें आसा सो हे जे कॅमिकल जे यूज करता ते तेंच्यांनी जे डांबराच्या पयलीं लागता तेका एक कोटिंग म्हणटा ते लागता तेजे उपरांत हेजेर हॉट मिक्सिंग जातले बट आनी एक तांकां मेन चॅलेंजींग काम म्हणजे जे पर्वरीसून येताना एक ड्रेनेज तेंच्यांनी बांदलेले आसा जे तितूनसून उदक देंवन वयताले थंय उदक तुंबताले सो तेज्या खातीर तेंच्यांनी थंय चॅलेंजींग मातशें आहलें तेंच्या खातीर थंयच्यान ते उदक देंवतले आनी सारके ड्रेनेजानसून सकयल वयतले तेंय काम आसा म्हूण तेज्या खातीर मातसो डिले जालोलो आसा बट आतां तें काम सोंपलेलें आसा आनी आमी पळयता जे म्हाज्या फाटल्यान पळयता जे काम आहा कामगार आसा ते काम करीत आसा सो डे नायट काम चालू आसा हेचे ब्रिजाचे अशें आमी पळोवंक शकता हे जे सो आतां सद्या जे ट्रॅफीक आसा ते पयलींचे ओल्ड मांडवी ब्रिज आसा थंयच्यान डायवर्ट केल्ले आसा तशेंच अटल सेतू आसा तेजेरसून डायवर्ट केलेले आसा बट ट्रॅफीक कंजेशन खूब जाता पण लोकांची मागणी आसा बेगींतले बेगीन हो मांडवी ब्रिज चालू जावचो हो न्यू मांडवी ब्रिज चालू जावचो लोकांक फाल्यांच्यान स्कुलूय स्टार्ट जाता जे आमी पळोवपाक गेले थंय आमकां ट्रॅफीक दिश्टी पडटले जशें 7 एप्रीलसून स्कूल स्टार्ट जाता 6 to 12 पर्यंत हे स्कूल स्टार्ट जाता बट तेय आमकां खंय ना खंय ट्रॅफीक दिश्टी पडटलो तो फाल्यां मंडे आसता आनीकूय ट्रॅफीक दिश्टी पडटलो परत एकदा तुमकां दाखयता कामाचे कशे तरेन हे काम चालू आसा ते सो हे तुमी पळयता हे हांगासर पर्यंत पावलेले आसा आतां पणजे वाटेन पावलेले आसा डे नाईट काम चालू आसा हे ब्रिजाचेर आता सध्या ते एक कोटिंग घालता केमिकल कोटिंग जे होऊ शकता परत एकदा तुमकां क्विक अपडेट दिता 8 तारखेर मॉर्निंग हो ब्रिज चालू जातलो ओपन जातलो 8 तारखेर अशें आमकां तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलेलें आसा आनी हांगासर काम चालूच आसा तो काही कारणा खातीर मातशें एक्सटेंड करचें पडलें 3 दीस तांकां सो हे कोटिंगाचे काम तेंचे ऑलरेडी जाल्लेले आसा सोंपलेले आसा काम खूप जोरान चालू आसा हे ब्रिजाचे न्यू मांडवी ब्रिजाचे जे मेंटेनन्स कामा खातीर बंद दवरलेलो आसा सो तेचेर हे कोटिंग तांकां मेन काम म्हणजे हे जे पयलींचो टार आसा तो काडचो पडलो तेजे उपरांत तांकां तो कितें खंय पॅचीस आसले ते काडचे पडले आनी तेजे उपरांत कंप्लीट काडले उपरांत हे कोटिंग आसा जे लागता ते कोटिंग हे केलेले आसा आनी तेजे उपरांत तेजे वयर हे सुकले उपरांत हेजेर टार घालतले ते हॉट मिक्सिंग करतले आनी मागीर हेजे उपरांत रोड आसा तो ओपन जातलो तो मांडवी ब्रिजाचो 8 तारखेर सकाळी हो ओपन जातलो अशें आमी आयकलां आतां सो सद्या 90% काम जालेलें आसा 10% हॉट मिक्सिंगचें काम उरलेलें आसा आनी काम जोरान चालू आसा डे नायट काम चालू आसता हेचेर ब्रिजाचेर
सद्या इतलीच अपडेट न्यू मांडवी ब्रिजा वयल्यान. सो अशेच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.